चवथ लागीं पाविल्ल्यान माटोळेच्या वस्तू विकपी विक्रेत्यांनी सुस्कार घेतलो। अंदू नाल्लांच्या उणावाक लागून दर वाडल्यात, पूण हेर भाजीपालो, फळां आनी वनस्पती खातीर विक्रेत्यांनी हाडिल्ल्या सुमार 24 जाती सयत फाटल्या वर्सा सारकेच दर आसात। हे वर्सा आमकां मातशे नाल्लांक लागून मातशे प्रॉब्लेम जालो, कित्याक पावसूय चड आशिल्लो आनी नाल्ल कमी आशिल्ल्या कारणान सद्या 100 रुपयांनी विकता, थोडे जाण 150 विकता। तो कस्टमर तो कितें म्हणटा हांवूय शिकले कळ्ळें, पूण ते सोडलेले नाल्ल 70 रुपयांनी घेवन वयता आनी हे नाल्ल म्हणटा ते शिनून काडचे पडटा, हातान काडचे पडटा, हातान काडचे पडटा। हे करून ते फाडिल्ली 200 रुपया एक पेंट दिवपाक आनी तशीच शिफ्टी खूब त्रास। आनी आमचे कडेन आतां टोटल हे वर्सा 24 तरेचे डिफरंट मसाले आसा म्हणजे रानटी। कितें कितें तितून कात्रे, मागीर कुड्या फळां, चान्या फळां, मागीर भेंडी म्हणटा, सुंडलां, मट्टी कात्रे, हांकां बुटा म्हणटा, तांकां हड्डी म्हणटा, कुडे कांगलां, तांकां गोटे फळां म्हणटा। रेट कितें गेल्ल्या वर्साच्या वाडल्या? कितें रेट अशी काय वाडूं ना, आमी गेल्ल्या वर्साकूय 50 रुपयान विकला, ह्या वर्साकूय 50नीच विकला हांवें तरी, आनी तशी काय आयडिया ना। ही सगळी फळां रानांतली हाडटा तुमी? ही सगळी रानांतली फळां। ती मेळपाक त्रास आसता? हय, मेळपाक मातशे त्रासच जाता। एवरी इयर आमी रानांत वयता 4-5 दिसां पयलीं पळोवन येवप, 2 दिसां पयलीं ती हाडप, ती सुकतात। काल रात्री आमी सगळें हाडून ह्या सणाच्या हंगामान माटोळी विक्रेत्यांक पालिकेक सोपो दिवचो पडचो ना, ताका लागून तांचो भार उणो जातलो आनी महोत्सव वेळार विक्रो सुटसुटीत जातलो अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केला। कितें जालां पयर सीएमान हांगा डिक्लेअर केल्लें, असेंब्ली भितर डिक्लेअर केल्लें की जे कोण हे पारंपारीक माटोळी बीन घेवन येता पळय तांकां कोणूच सोंपो घेवपाना म्हणून, पूण तांकांच लागून हांव सांगपाक गेलो तांकां जे माटोळेकार इतले वर्सां रावन वर्साक एक फावटी ते बाबा आपल्याला ते म्हाल विकपाक येतात आनी एक सीएमान एक बरें डिसिजन घेतला, कित्याक तेंचे कडल्यान सोंपो घेवप ना म्हणून हांव तांकां सांगपाक गेलो कोणूय तर म्युन्सिपालिटी फाल्यां तुमकां कितें घेवपाक गेलो आनी मारपाक गेलो जाल्यार एकट्यान 1 रुपया सुद्दां दिवपाचो ना म्हणून सांगला। कोणें तर कितें सांगता जाल्यार हांव भितर आसा मार्केटांत, म्हाका आपयाक, हांव तांकां कोणाक कितें सांगपाचो सांगता, कोणाक 1 रुपया दिनाका म्हणून सांगला।